काणकोणाक आमी ज्या जाग्यार उबी आसा ही पयलींची काणकोणची मुन्सिपाल्टी आनी आतां ती नवीन बांदपाचें काम जोरान चालू आसा. फाटल्यान आमी जो बोर्ड लायिल्लो आसा जें काम चलता गोवा स्टेट अर्बन डेव्हलपमेंट एजन्सी तेणी कॉन्ट्रेक्टर नेमला आनी त्या कॉन्ट्रेक्टराचें नांव आसा डीएस कॉन्ट्रेक्टर प्रायवेट लिमिटेड. ही नवी बिल्डींग बांदपाचें काम चालू आसा. तशेंच आमी म्हणलां की जेन्ना काणकोणाक खंयचे प्रोजेक्ट येता जाल्यार ते बरे रितीन बरे मटिरियल घालूनच खंय तरी बांदपाक जाय, ना जाल्यार आमकां रुबी बिल्डींग जी पडलेली जे लोक मेले जे लोकांक त्रास जालो आनी ह्या काणकोणाक जेन्ना अशी इन्सिडेंट जेन्ना याद येतले जाल्यार ही जी नवी बिल्डींग बांदता त्यो बिल्डींग्यो सारक्यो आसपाक जाय प्रत्येक काणकोणकार म्हणटलो. आयज आमी ज्या जाग्यार आयिल्ले आसा हांगा धिरज जो कावन्सिलर आसा आमच्या फाटल्यान जो उबो आसा तेणें म्हणलां की भितर मिलावटीचें काम चलता अशें डावट आसा. डिजायन पळयलो हो पावडर घालून बांदताय मोरासी पावडर हो वेस्टेज. कितले कोटी प्रोजेक्ट हो? अबाउट 10 करोड्स. 10 कोट्या वयर हे लोकां टॅक्साचे पयशे आनी कोणाले तेजे सुपरविजन फावंडेशन कितें दिता तुजो डिजायन अजून दाखय म्हळ्यार दाखयना. हांवें सांगलां तेका कावन्सिलर हेजी फावंडेशन कितली दिता हे डिजायन दाखय आरसीसी. हय पळय हेका विचारप अशें म्हण पळटाय ते कितें जर हांवें जर टॅक्निकल कितें विचारी जर धांवता ते पीसीसी म्हणटा ही 10 सिंटी. तुम्ही जुम्मान पळया ही 10 सिंटी आसा पीसीसी. तेजी रब्बर पॅकिंग पळय ही आतां ग्रावंड प्लस 3 बिल्डींग तेजी अशी फावंडेशन जाल्यार बिल्डींग उडतली काय कितें हो प्रश्न निर्माण जाता. सो काम चल्लां तुमी म्हणटा एकदम लो दर्जाचे. लो दर्जाचे सब स्टँडर्ड हांव सांगता न्ही येदी व्हडली हो सादारण शिगम्या माटो घालता ते पसून उरोंक शकना हेजेर लोकां दारां. हे कितें आसा तेजे डिजायन पळय आरसीसी स्टील क्वॉलिटी पळय इवन पीसीसी पळय तो म्हणटालो 10 सेंटी आमची हे म्हण ओके 10 सेंटी जाल्यार तुमी टेबलान पळया पीसीसी. आतां तुमी पळयलां तो ऑफिसां बसलो तो पळोवन गेलो आतां अंडर जीसुडाचे अंडर हो 10 कोट्याचो प्रोजेक्ट आसा काणकोण मुन्सिपाल्टी. तितून आमगेले ऑफीस येतलें मुन्सिपाल्टीचो सगळे सकल शॉप येतली मागीर आमचें ऑफीस आसतलें आनी वयर मागीर हॉल आसतलो. पूण तेजो डिजायन सुद्दां अजून आमकां एक कावन्सिलर सुद्दां आमी 2-3 म्हणलें आमकां कळपाक जाय आसलो कितले शॉप आसा कितले फ्लोर हें तें. पूण शेवटी तें आतां हें काम चालू जाल्यार म्हाका दिसता 1-2 म्हयने जाले. म्हणटकीर 2 म्हयने जाले नंतर 15-20 दीस पयलीं हांव हिंग भितर येयलो. भितर येयलो जाल्यार तेगे लेबर आसले आनी तेका काम चलताले. हो स्क्रॅचर हो जी मुरास म्हणटा पावडर जी वेस्ट पावडर ती पावडरां एक्चुली एलाव ना. हांव म्हागे नॉलेजी प्रमाण तरी पीडब्ल्यू सुद्दां तेका एलाव करना ह्या पावडरां. आनी हो पावडर घालून तेमी ह्या ती पीसीसी तुमी दिसता आसतले कॅमरा जे तुमी पळयताय ती पीसीसी घालून तेमी हो पावडर घालून ती पीसीसी घायिल्ली आसा. आनी ते पीसीसी म्हाका दिसता हांवें त्या कोणा तरी विचारले तेका एक लेबराक 10 सेंटी म्हणपाक. पूण तुमी जाल्यार टेप हाडून ती लाय आसा ती 10 सेंटी ना आनी तें रब्बर पॅकिंग पळय आनी तेजें फावंडेशन कितलें डॅप्थ तें अजून कांय खबर ना. तेन्ना नंतर त्या इंजिनियरा विचारलें अरे कोण करता तें सुपरविजन तुमकां जी सुडाच कोण येता तर म्हणपाक एक लेडी कोण तरी येता सावित्री आमी तेजो नंबर आसा तेजो नंबर म्हाका दिलो तेणें आनी त्या दिसांनी काँक्रिटाचें काम चलता पीसीसी आनी ती ना विदावट तेजें सुपरविजन हिंगा त्या दिसा काँक्रीट चलतालें. ती हांवें फोन केलो मॅडम म्हणलें कितें अशें अशें चलता तुमचें म्हणलें लक्ष ना हांगा तर पावडर घालपाक येला आसा. ना ना मातशें गडबडले ना ना सर म्हणपाले आमचो कन्सल्टंट हो येतलो बुधवारा आपूण तुका फोन करता थंय मेळया आनी थंय मेळोन म्हणपाले ते आरसीसी प्लॅन बी तुमी दाखयतले डिजायन. ओके म्हणलें काल बुधवार जालें की फोन ना तर आज हांव आयल्लो जाल्यार हांवें फोन केल्लें काका हांव म्हणलें आसा तुमी खंय आसा तर म्हणपाले आपूण सायडीन आसा आनी कन्सल्टंट तर म्हाका भितर येवपाक जाय आसलें 5 मिनटां पावता म्हणलें हांव. तर हांव पावपाक तेणी दोनूय गेटी लॉक मारले. आमी चल्ले काय भितर कशें येवप ना आमी अलाव करना आमी डिस्टर्ब जाता काम जातना म्हणपाले. तर मागीर काडून तेणी तो जो पर्यंत कन्सल्टंट कोण आसा तेच कडेन फोन काडून दिलो तो सांगता म्हाका एप्रुवल आमी हाडले आसा पावडर घालपाक. तेका सांग तुवें जर एप्रुवल जर तुका हाडलें आसा जाल्यार तूं जस्ट म्हाका दाखय
आणि जस्ट म्हाका आरसीसी प्लॅन दाखय कित्याक कितली देप आनी तुगे फील कशें क्वॉलिटी कितलें म्हाका मातशें आयडिया मेळटली. एकेच दाखोवपाक तयार ना तूं कित्याक दाखोवं आपूण दाखोवंक शकना. आमी जस्ट मिडिया घेवन येता. आमी थोडे एनजीओ आसा सिनियर सिटीजन आसा ते तेमी मातशें फाटी लागले. तिथं जेजवळ प्रोजेक्ट चलता कोणाक कांय खबर ना कोणाक कंट्रोल ना हेजे पयलीं असो इन्सिडंट जाला परत हें रिपीट जावपाक नाका आमी काणकोणांत. तेच खातीर तूं काउन्सिलर म्हणटकच तेतून लक्ष घाल अशें लोकांनी म्हाका सांगता की हांव दोन तीन वेळ येयलो आजूच ताका परत फोन केलाय. पयल्यार तेणी म्हाका आन्सर दिवपाक तयार ना जाल्लें. हांवें म्हणलें मिडिया घेवन येता मिडिया मुखार जरी तूं सांग म्हाका प्लॅन कितें कितें हें स्टेप फावंडेशन कांय सांगलें ना तेणें म्हाका. तूं आपूण तुका सांगूंक शकना म्हणपाक जाली. आनी आतां जरी तुमी पळयला ही एक ट्रक हाडून तेमी हांगा घायला आसा. हो एक ट्रक हाडून हांगा घायला आसा पळय फुल्ल पावडर. हो खंयचे दाखय म्हाका मातशें. ही पळय ही पावडर ही पळय ही पावडर ही पावडर ते घालून आतां हें येदें व्हडलें कन्स्ट्रक्शन आसा ते काँक्रीट घालता पावडर यूज करून बरी क्वॉलिटीचे कांय ना सब स्टँडर्ड आसा तें चल्ले आसा. ही पावडर घालपाक एलाव ना. एलाव ना म्हागे ना पी डब्ल्यू एलाव करून ह्या पावडराक पी डब्ल्यू. आनी येद व्हडली ग्रावंड प्लस टू थ्री बिल्डींग जे कोण जेंचो इंजिनियर सारको जावं सुपरवायजर कांयच आन्सर करना फाट करून पळोवन वसप कांयच सांगना. कोंकणीन कितें म्हणटा काय ज्या घालून घातलां म्हणल्यार आतां सद्द्या लोक म्हणटा कितें पावडर म्हण क्रेशर रावल जो पावडर कशी ट्रीप पडटा खबर आसा ही 7-8 हजारां भितर. आनी एक्च्युली आतां रेवेन्यूची कॉस्ट आसा 27-30,000 पर ट्रीप. हो फायदो तेंकां उरता. हें घायलें मिक्स बांदलें तें गेलें मागीर जर कसरोन पडलें जाल्यार लोकांनी मरपाचें. आनी हेतून मोठें करप्शन आसा म्हाका दिसता. हेतून मोठें कित्याक हें साम सब स्टँडर्ड काम चल्लें आसा आनी हें बेश्टी चल्लें ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक नाल्यार खंय तरी इन्क्वायर जावपाक जाय. आनी ह्या इशूचेर हांव सगळीं काणकोणच्या लोकांक मेळून हो इशू घेवन बसतलो. कित्याक हो काणकोणचो लोकांचो टॅक्साचो पयसो आसा. प्रत्येक लोक हें टॅक्स भरपाक येता. फक्त लोकांचे टॅक्स वाडयलो म्हण जाल्यार लोकांक जें हांव फाल्यां फॅसिलिटी दितलें तें स्ट्रक्चरूय बरी क्वॉलिटीचें उरपाक जाय. हे म्हागे मत आसा. आनी हो विशय हांव घेवन बसतलो. कित्याक इतली सब स्टँडर्ड काम जावपाक आनी आमी वगैरे रावप फाल्यां लोक आमकां विचारताले फाल्यां तो प्रोजेक्ट चलता तूं आसलो तरी काउन्सिलर तुवें कितें केलें वगैरे रावपाचो ना. आनी कोणाच्या प्रेशराचेर हांव वगैरे बसपाक ना. हो विशय हांव घेवन बसतलो शेवट पर्यंत. तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव धिरज नायक गांवकर काउन्सिलर काणकोण म्युनिसिपाल. सद्या आतां काउन्सिलर आसा. ओके धिरज उलयल्लो आसा की ही जी आमी पळयलां ही जेका मुराद म्हणटा आमी आनी ही खंय हांगा हाडलेली आसा रेवेच्या जाग्यार 7,000 ट्रीप खंय पडटा. रेवेची ट्रीप सादारण 30,000 पडटा. आनी ह्या खातीर आमी जो ग्रावंड रिपोर्ट हांगा भितरल्यान मारलेलो आसा काम जें चलता तें काम कशें आसप आसपाक जाय आनी कशे तरेन चलता हें तेणें एक्सप्लेन केल्लें आसा. काणकोणाक आमी मुन्सिपाल्टीचें जें नवी बिल्डींग बांदपाचें काम चालू आसा सरावंडींग पत्रे मारलेले आसा पॅक केल्ले आसा. आनी ज्या तरेन काणकोणच्या लोकांचो आवाज आसा की भितर जें काम चल्लां तें सारकें दर्जाचें ना हेजो अर्थ असो आसा की भितर कितें तरी चलता. ह्या खातीर तेणी म्हणलां की 2 दीस पयलीं हीं जीं दारां उक्तीं आसलीं भितर लॉक मारून काम करप चालू आसा. आनी जेन्ना इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव ह्या मुन्सिपाल्टीचे समज म्हणटा की आमकां रुबी बिल्डींगे सारके इन्सिडंट परतून काणकोणाक नाका जाल्यार म्हाका दिसता तेंचे म्हणणेंय बीन सारकें आसा. कित्याक जें काम जावपाचें आसा तें काम बरे भाशेन बरे तरेन तशेंच बरें मटेरियल वापरून खंय तरी काम जावपाक जाय ह्याच खातीर काणकोणच्या ह्या काउन्सिलरान खंय तरी आवाज उठयल्लो आसा की